Mirsay Junction looked more like a protest zone than a road today as Chimbel villagers poured in, angry and determined. Even after a court cancelled the Unity Mall licenses, people stayed put, asking one simple thing from the government: don't pause the project, scrap it completely. The villagers had first planned to march to the assembly but were stopped just a few kilometers away at Mirsay's. They gave the government 30 minutes to announce in the house that the project would be dropped. When police said the chief minister had only called a small delegation for talks, the protesters refused and sat down on the road instead. They are also demanding a scientific study by the National Institute of Oceanography to fix the real buffer zone of the Toyar Lake wetland. Locals say the government is ignoring a large part of the wetland area and want the full 2.6 lakh square meters to be redeclared. Tempers flared when mobile signals were blocked during the protest, but connectivity was later restored after the issue was raised by the media. आम्ही सध्या हांगासर मिरची सर्कल हांगासर आनी सकाळच्यान तुमकां अपडेट दीत रावल्ले की हांगासर चिंबेल तोयार लेका खातीर हांगासर लोकांनी प्रोटेस्ट केल्लेले आनी आयज तेंचो एसेंब्लीन मार्च आसलेलो. सकाळच्यान ते हांगासर प्रोटेस्ट करताले आनी आतां सांजचे 5:30 जावन गेल्लेले आसा आनी हांगासर आतां तांकां एसेंब्लीन वचपाक कशेंच दिवना. पुलिसान तांकां आडोनूच दवरले, पुलीस फोर्स खूब डिप्लॉय करून. आतां परत सांजचे तेंच्यांनी जेन्ना ट्राय केले पळय तेंच्यांनी खूब ट्राय केली लोकांनी एसेंब्लीन वचपाक, पूण पुलिसान तांकां कशेंच वचोंक दिलें ना. आतां सांजचे तेंचे जेन्ना आउट ऑफ कंट्रोल गेले, लोकांनी म्हटलें की रस्तो बीन ब्लॉक करूंक नासलो तेंच्यांनी. जो मेन हायवे आसलो चिंबेल फ्लायओवर बांदलो पळय थंयसरल्यान मेन हायवे जो आसलो पळय थंयसर ते फूल सायडीक बसून पिसफुली प्रोटेस्ट करताले आनी तेंचो मोटोय आसलो आयज पिसफुली प्रोटेस्ट करपाचो. पूण आयज आतां सांजचो जेन्ना तो वायलंट जाले, लोक ते डायरेक्ट येवन रस्त्यार रावले आनी ते पुलिसांची जी बस आसली पळय तितून लोक तेंच्या खोशयेन भितून चल्ले. कित्याक तांकां थंय वयर वचपाक दिवना. ते म्हणाले जेल भलो करता जाल्यार करा, पूण आमकां थंय वयर वचून आमची मागणी आसा पळय ते आयकपाचें. पूण इतलेंच करता करता नॉर्थ गोवाचो कलेक्टर हांगासर पावलो तेंची ग्रीव्हन्सीस आयकपाक. तेणें कलेक्टरान जे रिप्रेझेंटेटीव लोक्स आसा पळय तांकां सांगलें की तुमी तुमचो रिटर्न एप्लिकेशन कितें आसा, मेमोरेंडम कितें आसा पळय रिप्रेझेंटेशन तें तुमी दिया आमकां. लोक हांगाले कशेंच कित्याक दिवपाक रेडी नासले, कित्याक ते हांगा पयलीं एक तर ते प्रोटेस्टाक बोल्ले आनी एक तर तेंचो हंगर स्ट्रायक. मागीर ते म्हणूंक लागले आमी हांगासर काय करून सांगूंक आमी तयार ना, कित्याक 3 फावटी जाले आमी 3-4 फावटी जाले आमी 6 म्हयने तेंचे प्रोटेस्ट चालूच आसा. प्लस आयज 18 ते 19 दिसा तेंचो कंटिन्युअस ते हंगर स्ट्रायकार आसा. काल सीएमाक मेवले ते आनी सीएमाक बरी सगळे सांगून सीएमाक सिट्युएशन खबर आसतना सुद्दां तरी ते रिटर्न एप्लिकेशनाचो आतां तेच मागण्यो कलेक्टर आयकून ह्या लोकेशनार आतां. आनी दुसरी अपडेट म्हटल्यार की आतां जे मेन रोडार ट्रॅफिक वयताले पळय तेंच्यांनी ते लोक रोडार येवन ब्लॉक केल्लेले आसा. पूण आतां जो सर्वीस रोड सायडींतल्यान आसलो थंयसरल्यान ट्रॅफिक डायवर्ट केल्लेले आसा. जे कोण पेंजीमसून मरगांव बीन वचपाचें, बांबोली वचपाच्या वाटेर तो मेन रोड ओपन आनी समज चिंबेलच्या वाटेनसून फुडें वचपाचें आसा जाल्यार तांकां सर्वीस रोड दिल्लेलो आसा. तो मेन रोड आसा पळय तो चिंबेल फ्लायओवरा कडेन वयता पळय तो बंद आसा. Yesterday we have visited CM. We know our demand clearly. This is not the first time. This is third time we are protesting. 2 of the district has been already scrapped. On same place, the government is coming with a third project. So what is the thing? So you are not every time. No, sir, we don't have. आप उनको बता सकते हैं. With due respect to you, ऐसा है. don't have that district memorandum. We cannot do it right now. आयज एंड करपाचें आनी फाल्यां कंटिन्यू करपाचें सांज जाली म्हणून. तसं काय नसतं ते. आता त्यांचं सगळ्यांना माझं एकटं डिसिजन ना, सगळ्यांनी डिसिजन घेतलं की रावपाचें म्हणून. नाल्यार फाल्यां म्हणटलो आयज तुमकां काय अच्छी उदक फाल्यां येवन तुमी कितें करतले. की फाल्यां एसेंब्ली आसा, शिटकावणी आसा, हे आनीक एग्रेसीव जावपाचें आसा. मात कायद्या भितर करतले आमी. आमकां जाय आमी सकाळीच पणजे वचून बसी रावपाक जाताले. आमकां सगळें आमी शिकलेले, आमकां सगळें कोड हे ते सगळें खबर आहा. सो आमची जी स्ट्रॅटेजी आहा ती सारकी अजून पर्यंत केल्ली आहा आनी फुडें वयतली. Meanwhile, Tourism Minister Rohan County said that many false claims are being spread, but insisted that only one truth remains: that with elections nearing, the Unity Mall issue is being politicized. It is the election year. It is the election year. Everything is a thing which they would like to create. म्हाका सांग, काल मुख्यमंत्र्यान तांकां आपयले, चर्चा केली, तांकां सांगलें आंदोलन करनाका, सविस्तर हाजेर उलोवन सोल्युशन काडया. सांगला काय ना? तुमकां विचारता. जेन्ना स्टेटाचो हेड सांगता की वी विल हॅव अ डिस्कशन इन सॉर्ट आउट, हातून मंत्री ना, आमदार ना, कोण ना, मुख्यमंत्री एकटो अलॉंग विथ देम. तांचो एकटो एक रिजनल पार्टीचो कोण तरी तो आसा, तो होलकार काय कोण तो थंय तांचे बरोबर आशिल्लो. ना जाल्यार कोणाकूच ऑपोजिशन रुलींग आमी सुद्दां मंत्री म्हणून आमकां वी वर टोल्ड नॉट टू कम.
सो मुख्यमंत्र्यान जेन्ना इतल्या बारीकसाणेन हो इशू घेवपाक समजून सोल्युशन काडपाक फुडें हात दिता, तुमकां समज राजकारणूच करपाक जाय जाल्यार इट्स डिफरंट. सरकार योग्य ते निर्णय घेतलोच जे गोंयाच्या हितान बरें आसा ते. पूण हे डेलीचे नॅरेटिव्ह जाला पळय, हातून फाटल्यान कोण आसा? टूल किट तयार जाला काय ना? नॅरेटिव्ह फ्रॉम बायोडायवर्सिटी टू वेटलँड टू झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स हे पळय डिस्कशन काबार केल्ल्यान तांचे कडेन टॉपिकूच ना आली. आतां तांकां दिसलो रॉन खोटो. आनी हांवें जें सांगलां आय स्टँड विथ इट. आतांच सांगता एसेंब्लीन वचच्या पयलीं हांगाच. सो ताकाय कळयात ते कोण तो गोविंद शिरोडकार कितें आसा. थोडे उलयतकर म्हाकाय उलोवपाक दिसता, पूण आतां सद्या योग्य टायम न्हय. पूण कोण कोण फाटल्यान आसात पळय हाजेर तुमी काडचें पडटलें, कित्याक खुबशे राजकारण सुरू जाल्लें आसा ह्याच बाबतींत. इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ मॉल. बिचारा ह्याच मनशांक की प्रायवेट लँड कुशीक जे आशिल्लें तेन्ना ऑपोज कित्याक करूना हें तुमी विचारत ना बरं तांकां. आतां विचारता का हे एज्युटेशन तेन्ना कित्याक काडून आशिल्लें काय म्हणून. अशे असंख्य प्रोजेक्ट टुरिजमाचे हांव तुमकां गोंयचे सांगतलो जे भागान भागान येवंक जाय ते येतले. आनी सरकारी जमिनी म्हणजे प्रायवेट जाग्यार फायदो म्हणून बोवाळ करप ना, आनी गव्हर्मेंट जाग्यार स्वताक फायदो ना म्हणून थंय बोवाळ करप हे एखादी ह्या लोकांचे हें आसतलें प्रेरणा स्त्रोत. दे कॅन बी 1,000 लायज बट देर इज ऑलवेज वन. Dylan Rodrigues, Lindsay Menezes, Manish Parab and Sanika Nagwekar for Goa 365.